नमस्कार. आज आम्ही गजाल करतले ती म्हटल्यारूच राजीव गांधी कला मंदिर फोंडे हांगासरली. राजीव गांधी कला मंदिरात आवय बापूय कोण नाशिल्लो. हय, आवय बापूय कोण नाशिल्लो म्हणजेच राजीव गांधी कला मंदिराक अध्यक्ष हो नाशिल्लो. हो आतां अध्यक्ष कितलीशींच वर्सां नाशिल्लो, मदीं येयलो मदीं गेलो. जर तर अध्यक्ष जर आशिल्लो जाल्यार राजीव गांधी कला मंदिराची जी परिस्थिती आसा, जी आमी पळयतात ती अशी आसची नाशिल्ली. खंय ना खंय तरी जे वेगवेगळी जी कामां जी आसा बारीक सारीक, ही कामां तशाक तशींच आसा. देवाच्या कृपेन इलेक्शन लागीं पावलें, कसलें बाय इलेक्शन, आनी रितेश रवी नायक हाका थंय चॅरमॅनशीप दिली. मागीर कांय गजाली सुरळीत चलपाक लागल्यो. परत बाप्पाय ना आनी पुडवेय ना अशें म्हणपाची पाळी येयली. इलेक्शन सोंपलें, बाप्पा एकी कडेन गेलो, पुडवे एकी कडेन गेले. आतां हे पुडवे कोणाक मेळटलें हें आजून मेरेन खबर ना. रितेशाक खंय तरी हायस दाखोवन हायस काडलें काय कितें. इलेक्शन कॅन्सल जालें, तेवूय गेले. राजीव गांधी कला मंदिराची चॅरमॅनशीप दिली, तिवूय गेली. आतां फुडें टिकेट दितले काय ना दितले ते पार्टी ठरयतली अशें तो म्हणटा. आतां राजीव गांधी कला मंदिराक कोण तरी वेगळो चॅरमॅन येतलो काय, कोण तरी वाटेर आसा काय, असो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. जर आमी फोंड्या वाठारांत जर पळयलें आसत, जर राजकारणाचेर जर आमी मातशी नजर जर मारली आसत, जाल्यार सद्या तरी काँग्रेस लिडर राजेश वेरेकार हो मोठ्या प्रमाणात जेन्ना इलेक्शन जेन्ना कॅन्सल जालें तेन्ना मोठ्या प्रमाणात लोकां मदीं गेलो. लोकांचे जी कामां आसा, समस्या आसा, ह्यो लोकांच्यो आपूण आयकपाक लागलो. सद्या जर तेज्या ऑफिसान पळयलें आसत जाल्यार आमकां गर्दी दिश्टी पडटा, तेज्या घराय कडेन आमकां गर्दी दिश्टी पडटा. पूण बाकीचे जे लिडर आशिल्ले ते आयज खंय गेले. आयज खरेंच एक याद जाता ती म्हटल्यारूच केतन भाटीकार. केतन भाटीकार कितें हो आयज थोड्या दिसांनी लोकांक कळटलो. केदे रातचो फोन मारलो 12, 1, 2, 3 जाल्यार केतन भाटीकार आसतलो, एम्बुलन्स घेवन येतलो, जावं कित्याकूय पावतलो असो प्रत्येकाचो समज आशिल्लो. आयज अशा पद्दतीन काम करता आसतना कोणूच दिश्टी पडना. आतां हें कित्याक दिश्टी पडना, इलेक्शन लागीं पावतकीर ते भायर सरतले वेळांतले काय कितें असो मोठो प्रश्न निर्माण पडटा. आमी सगळ्यांचेर गजाल करिना, कारण राजेश वेरेकाराचें ऑफिस थंय चालू आसा. आम आदमी ऑफिसाचे जे ऑफिस आसा आम आदमी पक्षाचे ते बंद जाल्ले आसात. आतांच एक आमकां गजाल आयकोंक मेळटा ती म्हटल्यारूच MGPचें ऑफिस जें आसा हें फोंड्या ओपन जावपाचें आसा. आतां हें केन्ना जातलें, कितें जातलें हें आमकां खबर ना. फाटल्या दिसांनी जेन्ना बाय इलेक्शन डिक्लेअर जालें, टिकेटीच्या वेळार अपूर्व दळवी हाणें कशा पद्दतीचो माहोल तयार केल्लो हो आमी पळोवपाक शकता. मागीर थंय दामू नायक येयले, CM येयले. खंय तरी दामू नायकाक येदो व्हडलो प्रेजिडेंट जावन मातशें मारचें पडलें. ही खंय तरी मात तरी मनान खंत आसतली, CMच्याय मनान मात तरी खंत आसतली. कारण येदे व्हडले जेन्ना इलेक्शनाक जेन्ना ते मुखार वयता तेन्ना आपले जेन्ना जो पक्ष आसा ह्या पक्षाचो कोण तरी आडमाळे हाडटा तेन्ना खंय तरी कोणाक तिडक मारता. आतां पळोवया फुडें कशें कितें घडटा तें. राजीव गांधी कला मंदिराची सुत्रां जी आसा ही कोणाच्या हातीन पडटा ती पळयत रावात.